आतां होपा बॅरेज आसा पळय, ताचो उदकाचो लेवल 3.16 आसा. आनी जशें जशें आमकां उदक रिक्वायरमेंट म्हणजे कमी जाता, आमी वयर आमचे कडेन 14-15 बंधारे जे आसा ते आमी एक एक ताजे प्लेटी काडून आमी हे उदकाचो लेवल मेकअप करतात. आनी ह्या अशेंच आमचें मे पर्यंत चलता. म्हणजे अंदू आतां पोरू पयशेन अंदू वेवस्था सारकी जातली उदकाची, कांय हें करपाची गरज ना. हें जावपाचें ना, शॉर्टेज जावपाची ना. मे पर्यंत आमकां उदक लोकांक दिवपाक मेळटलें. आज उदकाचो लेवल कितलो आसा? 3.16 आसा, 3.16. कंपॅरेटिवली लास्ट इयर आनी ह्या वर्साच्या हातूंत कितें डिफरंस? ह्या दिसा 3.66 आशिल्लो. पूण तें कशें वयल्यान आमी उदक सोडटा. आमी हाजे प्रमाणे कमी जायना फुडें वयल्यान उदक सोडटा. एक एक प्लेट काडीत आसता बंधाऱ्याची. आतां कितले ओपन केल्या सद्याक बंधारे? आतां सिग्ने वेळाच्यो 2 गेटी ओपन केल्या आनी बाकीचे वयर आसा पळय ओका म्हणटा जी एक केल्ली आसा. हाजी कुंभारवाडीची एक केल्या. तातोडी भितोडी गांवकण तातोडी एक एक केल्ली आसा. एक एक केल्ली आसा. आनी पीठ जे तुमी लास्ट हें करतात न्ही, पण आनी पीठ आमी एक वेदांताचें पीठ जें आसा थंय कितें जालां, वेदांताचे सकयले जे लोक आसा न्ही तांकां उदकाची शॉर्टेज जाली. त्या पिठान उदक जें आशिल्लें तें आमी हातूंत न्हंयत सोडलां. ते न्हंयच्या सोडिल्ल्या खातीर ते लोकांचे बांयो बियो ज्यो आसा लोकल त्यो रिचार्ज जाता. त्या खातीर ते सोडिल्लें आसा. ते हाजे खातीर म्हणून सोडूं ना. प्लस आमकां शॉर्टेज म्हणून सोडूना. पूण ताजे बरोबर आमकांय ताचो बेनिफीट जाता. तें उदक न्हंयत येता. पण हे पिठाचो लास्ट सोडटात तुमी न्ही? पिठाक गरजे आसा जाल्यार लास्ट सोडटा. पूण तें लोकां खातीर आमी सोडिल्लें आसा. वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आहा पळय, खंयचे उदक पळयता? हेच गांजे सळावले गांजे हें मिक्स करता न्ही आमी. आनी पिठाचें? पिठाचें प्लस ओरिजिनल नदयेचें. मे पर्यंत पावतलें उदक? मे म्हयने पर्यंत पावतलें. एकंदरीत लोकांक कितें सांगूंक सोदता तुमी आतां ह्या उदकाच्या संदर्भांत? म्हणजे आतां 2 म्हयने जे 1 म्हयनो उरला पळय, 2 म्हयने आतां खंयचो जालो 6 म्हयने सुमार उरला न्ही. सगळ्यांक उदक हाजे प्रमाणे पावतलें. आमी पावोवन म्हणजे कशें तरी मॅनेज करून दितले.